important in our life, no? Okay? And so, Madam Priyanshi, she will take over it, and I request Mrs. Neha Shailesh Kawsar to present as a chief guest. What is what it is? Loche Goya Papa sounds with a big thanks for it. Mr. Shailesh Kawsar, कितें तेणें आमचे कोलिम पंचायतीक ताणें सीसी कॅमेरा सुद्दां सांगला आनी तुमकां सगळ्यांक तर खबर आसतली एन्सानी स्वच्छता भागात चलता आमचो पूण खंय ना खंय आमची गार्बेज तरी उरता पूण तेजे मनान कितें येयलें आमी पंचायतीक हेल्प करतले आनी तो आमकां ऑलमोस्ट एक 20 or 25 दिसता म्हाका तो कॅमेराज करता सोदता ओके आमी थँक्स which is conducted by Priyanshi madam. हांव इतकेंच मागता की सगळ्या बायलांनी चडांत चड एक्चुअली हांगा प्रेझन्स जाय आशिल्लें पण ना ओके नेवरदलेस यू पीपल हॅव कम हियर टू लर्न समथींग फ्रॉम हर आनी गरबा दांडिया हे जे आसा हे जे इव्हेंट्स असतात जे ॲक्च्युली इट इज अ फेस्टिवल विच इज सेलिब्रेटेड दॅट इज नवरात्री आणि हे सेलिब्रेट करपाचें कारण म्हणल्यार सगळे एकठांय येवन मातशें एंटरटेनमेंट आपणाक जाय तेका लागून हे करता अँड आय थँक द पंचायत फॉर ऑर्गनायझिंग दीस वर्कशॉप आणि ह्या वर्कशॉपाचो फुल यूज तुम्ही सगळ्यांनी कराल and enjoy yourself. अशी सांगून माझी सोबत राहा. Thank you, Ms. Neha. Now, request Ms. Priyanshi Naik to say a few words. Morning, everyone. Jina Priyanshi. पणजे हांव क्लासेस घेता. एज अ फिट विथ प्रियांशी म्हणजे स्टुडिओचें नांव. 5 वर्सां पयलीं हांवें ही जर्नी स्टार्ट केल्ली. मोर दॅन 200-300 पिपल्स म्हज्या स्टुडिओंतल्यान फिट जावन आजुनी केल्ले थोडे आसा आनी आजुनी म्हज्या वांगडा आसा. सो म्हजी ती जर्नी मोस्टली फॉर द पीपल लायक अ लेडीज हाऊस वायफ जी केन्ना घरांतल्यान भायर सरनात केन्नाय आपले स्वताचे जे कितें एम आसलो तेंचो गोल आसलो तो केन्ना कोणी क्लियर केलो ना कित्याक जेन्ना लग्न जाता तेन्ना सगळे आपले ड्रिम्स भुरग्यां खातीर दवरतात आनी आपूण घरांत बसतात. सो पण हे करचें न्हू आपल्या स्वता खातीर एक वर तरी तेंच्यांनी एन्जॉयमेंटाक पीस ऑफ मायंड जे म्हणटात ते करपाक लागून मोर दॅन म्हाका दिसता एज अबाव 40 म्हजे कडेन चड बायलां आयिल्लीं आसात कित्याक जी अबाव 40 एज आसा तांकां एक्चुली गरज आसता मायंड फ्रेश करपाची आपले स्वताचे जे कितें ड्रिम्स आसले ते फुलफील करपाची एक वर स्वता खातीर एन्जॉय करपाचें कित्याक सगळीं जाणां म्हजे कडेन जेन्ना ग्रुपान येतात म्हणजे 8 क्लासीस करतात ग्रुप चलतात सो जेन्ना ते वांगडा येतात तेन्ना स्वताचे कितें शेअर करतात आयडियाज एन्जॉय करपाक आसता सो ते करून तांचे मायंडूय फ्रेश जाता बॉडी तांची फीट जाता आनी ओवरऑल ते घरान जितले किरकीर करतात चडशे बायलांचे कंप्लेन्स दादल्यांचे आसता बायलां किरकीर करतात घरान सदांच म्हणजे कटकट तांची आसता ते जेन्ना तांकां समजून घेयना की ते कित्याक लागून करता तांचे हार्मोनल चेंजीस जाल्ले आसता सो ते केन्नाच दादले केन्ना समजून घेयना बायलांक की कितें चल्लां तेंच्या लायफान सो जेन्ना ते 40 एजा वर वता तेन्ना तांकां भरपूर हार्मोनल चेंजीस जाता आनी तातूंतल्यान जेन्ना ते पास जातात तेन्ना प्रत्येक तांकां स्टेप्साची गरज आसता सपोर्ट जाय तांकां सो हो सपोर्ट तांकां घरांतल्यान तितलें समजून गेले तेन्ना ते भायर वता तेन्ना 4 बायलांनी मेळटा तेन्ना तांकां कळटा की तुजें कितें प्रॉब्लेम्स आसा म्हाजें कितें तेन्ना ते शेअर करतात तेन्ना तांकां कळटा की कशें रावपाचें कशें कितें वागपाचें तेन्ना ते ऑटोमॅटीक तेंचें मायंड जेन्ना फ्रेश जाता तेन्ना ते सारकें चलोवंक शकता सो ताका लागून म्हजे कडेन कितलींशीं बायलां येतात जी डिप्रेशनान एन्झायटीचे प्रॉब्लेम नी प्रॉब्लेम बॅक प्रॉब्लेम कितलींशीं तांची प्रॉब्लेम्स आसता न्ही ती सॉल्व जाता मेन म्हटल्यार एक तर वर्कआउट्स म्हजे कडेन एक वर तांचे चलता मेन म्हटल्यार तांचे कडेन ग्रुप्स जाता बायलां एकमेका कडेन उलयतात आपले मायंड आपले मनांत कितें आसा तें शेअर करतात तेन्ना तांचे फिटनेस म्हणटा तें हायलायट्स आसा मेन म्हटल्यार मायंड तकलेंतल्यान येता जेन्ना तकली आपली सारकी आसता तेन्ना फूल बॉडी आपली सारकी आसता ती धरून हांव तांकां धरून ते बाकीची सगळे गरबा एक्चुअली गरबाय करता बीन एवरी इव्हेंट हांव ऑर्गनायज करता ताकी सगळ्या बायलांक उमेद जी आसा ती ह्या म्हजे
जावन हांवें म्हज्या स्टुडंटाक म्हणून दवरता. इवन ते जे एन्युअल डे आमी भुरग्यांक लागून स्कुलांनी करता ते सुद्दां हांव बायलांक लागून डान्स ग्रूप बसयता. तांचो इव्हेंट एवरी इयर मागीर कशें जाता, पिकनिक्स आसता मागीर ती फक्त हांव बायलां खातीर करता. मेन म्हणजे म्हाजो मोटीव आसा की बायलांचो मायंड फ्रेश आसपाचो, कित्याक आमी लेडीज आमकांय कळटा मागीर कितें तांची जर्नी जाता. सो जेन्ना म्हाका सुर्या मॅडमीन आपयलें हांगा, कारण ती म्हज्या क्लासीक येता, सगळीं येता म्हज्या क्लासीक. सो जेन्ना ती आयली आनी तेन्ना म्हाका अप्रोच केलें की तुमी म्हज्या पंचायतीन येवन जेन्ना येता ती म्हाका तरी तुमी बरें, कित्याक हांव हे सायडीन गेल्यार पावनासलें, त्या सावकाक व्हरपाक हे सायडीन गेलें पूण हे सायडीन तेन्ना पावनासलें. थँक्स सुप्रिया. आनी एन्जॉय करा, जें कितें शिकयता तें 100% दिवपाक जाय अशें ना. जें कितें येता तितलें शिकलें म्हणटकीर स्वताक एप्रिशिएट करा की आपल्याक कितें तरी आयलें. एकमेकाक फोन केन्ना कांय करनाका, स्वता कितलें येता तितलें तुमी करा की म्हाका कितें तरी येता, हांव भायर सरून कितें तरी शिकता. 100% कोणें दिवपाक जाय अशें म्हणना. आमकां येता तितलें तुमकां येवंक जाय म्हणल्यार आमी शिकताना अशें त्रास काडलेले आमकांय कळनासलें. आमी यत्नात करतना सगळें 100% दिसून करुना. आमी ट्राय करून प्रॅक्टीस करून करून शिकला. तुमकां जें कितें शिकयतलें तें 1-2 स्टेप आयल्यार सुद्दां खूब उमेदीन करा, तितलेंच करा. म्हणल्यार जें येता तें उमेदीन करा. परत एकदा संदीप म्हणटा, मिसेस स्नेहा गांवकर तांकां म्हणटा आपल्याचो टायम काडून येयला सो डेली, तशेंच प्रियांशी मॅडमाक, सर शिरीश गांवकर, आनी तशेंच आमचो प्रोग्राम फुडें व्हरपाक आमकां आदार दिला गोवा शक्ती पंचायत महिला शक्ती अभियाना, तांकांय बी आमी थँक्यू म्हणटा. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल आमच्या पंचायत कोलीम पंचायत मेंबरांकूय सर मेन प्रोग्राम आयज म्हळ्यार जावपाक पावला. ओके, वॉटेवर प्रियांशी मॅडम हॅज सेड लायक सुप्रिया वॉज द मेन की फॉर दॅम. सुप्रियान सांगलें हाडया आनी सुप्रियानूच मॅडम नेहाकूय सांगलें आनी प्रियांशीकूय सांगलें आनी सगळ्यांक तुमकां वॉट्सॅपाचेर ग्रुपार घालता ग्रूप आमचो. सो एक्टीव म्हाका दिसता कित्याक आय कॅन सी मेजॉरिटी ऑफ युअर आमी प्रोग्राम कंटिन्यू उडोवपाक जाय म्हणून वी वील ट्राय युअर बेस्ट. सो आपयलें तेन्ना मातशी येवपाची, टायम सोड जालेलें आसतना यू कॅन कंटिन्यू.